The water levels in 4 of the 7 dams have dipped to below 50%, the data released from the Water Resources Department revealed on Thursday. However, 3 other dams are filled with water over 50% of their storage capacity. According to the data, the reservoirs whose water levels have gone down are Silaulim, Anjanam, Amthane, and Panchwadi, while the ones that have more than 50% of their storage capacity include Chapoli, Gaunem, and Tilari. According to WRD, the Silaulim reservoir is filled 48.7% of its capacity, followed by Anjanam reservoir 38.5%, Amthane reservoir 37.4%, and Panchwadi reservoir 38.5%. However, the Chapoli reservoir is filled 58.3% of its storage capacity, followed by Gaunem reservoir 55.9% and Tilari reservoir 94.1%. तातूंतलो एक विशय म्हणजे उदकाचे लेवल्स आमच्या गोंयचे सगळे डॅमा भितर उदकाचे लेवल जे आसा पळय ते अत्यंत समाधानकारक आसा. आमचे जे 4-5 डॅम आसात, उदाहरणार्थ साळावली डॅम जो आसा पळय थंय 130 दीस व्हांवपा इतलें उदकाची स्टोरेज आमचे कडेन आसा एज ऑन टुडे. जवळ जवळ 11,785 हेक्टर मिटर उदक आसा. आमी दिसाक जें उदक काडटात पळय थंयच्यान ते सादारणशे 90 हेक्टर मिटर. त्यामुळे हो हिशोब धरून आमकां 130 दीस पर्यंत उदक साळावलीचे म्हणजे एंटायर सावथाक पावूंक शकता. दुसरें आसा ते पिळारीचें उदक जें आसा ते तशेंच जवळ जवळ 12,566 हेक्टर मिटर आसा आनी 156 हेक्टर मिटर आमी डेली घेतात. त्यामुळे पिळारी आमचो जो स्टॉक आसा, आमचो जो शेअर आसा तो जवळ जवळ 144 दीस व्हांवपा सारको आसा. त्यानंतर आमठाणे जे आसा पळय ते पंपिंग स्टेशन आशिल्ल्या कारणान ते कमी जास्त आसता. चापोली जे आसा पळय ते जवळ जवळ 450 दीस व्हांवपा सारके इतली स्टोरेज ते आसा, कारण थंय स्टोरेज चड वापरना, ताजी युटिलिटी चड जायना. इरिगेशनाचे मोठ्या प्रमाणात उदक थंय घेवपा लागूना. अंजुणे डॅम आसा पळय अंजुणे डॅमाचे जे एंटायर सावथ नॉर्थाक सप्लाय करता थंय जवळ जवळ 70 दिसांची स्टोरेज आसा. आमी आज एप्रिलांत आसा, पूण एप्रील आनी मे हे जावन सुद्दां मुखार सादारणशे आनी 10 दीस 15 दीस आमकां उदक पावूंक शकता. मदीं पावसाची सर आयना जाल्यार, मदीं जर पावस आयलो जर जायत जाल्यार मागीर सगळी इन अ व्हेरी कम्फर्टेबल सिच्युएशन. नंतर उरलें ते पंचवाडी म्हैसाळ ते सादारणशे 117 दिसांची स्टोरेज आसा. आमी थंय सादारणशे 5 ते 8 ml उदक काडटात आनी आमचे कडेन थंय 176 हेक्टर मिटर उदक सध्या आसा. त्यामुळे इवन पंचवाडी ज्या जाग्यार करून 24 जून पर्यंत पावस पडूं नाशिल्लो आनी डॅम सारको जवळ जवळ ड्राय जालो पडटलो. पूण आमी कितें आतां अंदू जी स्टोरेज आसा ती 117 दिसां खातीर आसा. तर त्यामुळे मुखारले 2 म्हयने पर्यंत आमकां उदकाची चिंता करपाची गरज ना, तितलें कम्फर्टेबल आमचें उदक आसा. एकच आमी पळोवचें पडटलें की जे ट्रिटमेंट प्लांट्स PWDच्या लेवलाचेर चलता, काम चलता, तातूंतले कितले कंप्लीट जातले आनी तांकां आमी कितले बेगीन उदक दिवंक शकतले. म्हजे नजरेन हांवें जे प्लांट्स तांचे चलतात किंवा प्रपोज आसात ती सगळी म्हायती घेतिल्ली आसा आनी त्या नुसार म्हणजे आमचे कडल्यान जे कितें रॉ वॉटर सप्लाय जाय ताजी पूर्ण तयारी केल्ली आसा.